जय साईराम. आयज आमचो गोवा टू शनी शिंगणापूर टू शिर्डी वारयेचो पयलो दीस. हांवें म्हाजी वारी घरा कडल्यानूच स्टार्ट केल्ली, आमच्या देवळा कडल्यान. थंयसरल्यान हांव गेलो, म्हणजे थंयसरल्यान हांव सगळीं देवळां करीत करीत गेलो आनी आमच्या साकेश्वर देवळान पावलो. साकेश्वर देव हा काणक्यां. हांगासरूच आमचे घुमट आरती ग्रूप श्री साई रुद्र घुमट आरती मंडळाचो जन्म जाल्लो आसा. सामको एकदम म्हणजे एकदम जागृत देवस्थान आहे. मागलेली इच्छा पूर्ण जाता म्हणून तेजे आशिर्वाद घेतलो आनी हांव मागीर चलात म्हापशा वाटेन गेलो. थंयसरल्यान मागीर हांव पावलो बोडगिनी आनी आमची वारी भायर सरताली 2 तारखेर. हो व्हिडियो मातसो लेट आहा कित्याक आमी चलता, हांव मागीर टायम काडून एडीट करता. बोडगिनीची जात्रा आसली 2 तारखेर, त्याच दिसा आमी भायर सरता. सो हांवें देवाचो आशिर्वाद घेतलो आनी थंयसरल्यान भायर सरलो. मागीर आमची पालखी जाली स्टार्ट. मातशे मदले मदले क्लिप्स मिसींग आहा कित्याक हांव फाटीं उरतालो, एकदां पालखी फुडें उरताली. थंयसरल्यान आमी सिरसाट ऑटोमोबायल्स ऑपोजीटूच देवळान गेले. थंयसर सगळे पांयां बियां पडले, पालखी बिलकी भितर येयल्ली देवळान. आनी अशें संकल्पाचो सावंड आसलो देवळान बिवळान. सगळे आमी अशें वाटेक आमच्या जी सगळीं देवळां गावता ती सगळ्या देवळांनी अशें पालखी दाखोवन फुडें येयल्या. थंयसरल्यान मागीर आमचो दनपारचो हॉल्ट आसलो पेड्यान. पेड्यान तें साईबाबाचें देवूळ आहा भितर. थंयसर आरती बिरती जाल्यो. तो क्लीप म्हाका घालूंक पावूंक ना. हांव भितर चड क्रावड आसलो, हांव भितर पावूंक ना. ही जी आरती पळयतात तुमी, ही हांगासर आमची बिनानी ऑपोजीट देवळान. थंयसर आरती बिरती जाल्यो आनी थंयसरल्यान सामकी आमची पालखी थाटात नाटात खानार. पयल्या दिसाक पालखी खानार घेवन पालखी भायर सरली. आख्खी वाट पयल्या दिसा पालखी आमची खानारूच. थंयसरल्यान थाटात नाटात आमी गाजयत संकल्पाचो सावंड घेवन भायर सरली. सगळे आख्खी हायवे हांगा कोलवाळे गेले. थंयसर कोलवाळे ब्रिजार क्रॉस केले. मागीर हांगा पावले आमी दारगळे. थंयसर मागीर 2 खांब्यांनी सगळे थंयसर पालखी दवरली. ते पालखी नाचयली बरी. पालखी नाचयली. सगळ्या वांगडा सगळे वारकरी आनी वारकऱ्यांचे मित्र मंडळी, फॅमिली जे कोण येयल्ले तेवूय सामके नाचले उमेदीन. सामकीच उमेद हाडली. पळोवंक शकता आमचे वारकरी कशे नाचता ते. वारकरी आनी आमची सगळी महिला मंडळ कशी नाचता, दिंडी बिंडी घालता. मागीर आमी फुडें गेले. म्हाजे बॉयज, कॉलेजींतले बॉयजान व्हिडियो कॉल केल्लो, ते बी दाखयले. थंयसरल्यान मागीर आमी भितर गेले. थंयसरल्यान ह्या देवळान गेले. पालखी ह्या देवळान हाडली. ह्या देवळाची खास म्हायती सांगपाची म्हटल्यार, तुमी ह्या देवळान जेन्ना वयता न्हू, तीर्थ पिवन पळयात. सामकें म्हणजे हांवें आजून इतलीं देवळां भोंवलां आमच्या कुडाळाक बिडाक महाराष्ट्रान, पूण ह्या देवळांतले तीर्थ सामकेच वेगळे. थंयसरल्यान मागीर आमची पालखी गेली फुडें सरले नाचात गाजत. आमी हो जो व्हिडियो आहा तो आमच्या एग्जॅक्ट जो आमी रातचो होल्ड घेवपाचो आसलो, आमचो रातचो स्पॉट, त्या स्पॉटा भायर आमी पालखी बरी नाचयली. भरपूर नाचयली पालखी. आनी सगळे मागीर जेवण बिवण जालें आमचें आनी मागीर आमी गेले न्हिदोंक. आनी जो आयज आमचो जो टोटल स्टेप्स आसलो, स्टेप्स जे आमी चल्ले ते तुमी पळोवंक शकता. 37,000 आनी 26 किलोमिटर्स. सो तुमकां हो व्हिडियो आवडला, लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. मेळचे.